2 दिसां पयलीं जे पहलगामाक निर्गुण म्हणजे 26 ते 28 जाणांक मारले गेले ताच्या खातीर तांचे बरोबर तांचे फॅमिली बरोबर एक आमी सगळे आसा हे दाखोवपा खातीर आमी आयले। आमी आमचे प्रधानमंत्री बरोबर आसा हे दाखोवपाक आमी आयले आनी आमी सगळ्यांचो एकूच उलो आसा की जाता तितले बेगीन हे जे टेररिस्ट आसा हांकां मारून त्या फॅमिलीज आसा तांकां न्याय दिवपाचें काम आमी करपाक जाय। म्हाका मुद्दम याद करत दिसता आज हो आमचो सायडीतलो देश पाकिस्तान आसूं बांगलादेश आसूं परत परत हे पयलीं करताले आनी आज जेन्ना पासून नरेंद्रजी मोदी आमचे सरकार आयिल्ले तेन्ना पासून हांची सगळ्यांची दुकानां बंद जाल्ली। तातूंत भितर कश्मीरानूय बी जेन्ना पासून 370 काडून उडयले तेन्ना पासून थंय पासून थोड्या लोकांची जी दुकानां चलतालीं ती पासून बंद जावन कश्मीराक म्हणजे एक खुशालीचें वातावरण बरें वातावरण आनी सगळे कडेन डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड वातावरण आशिल्लें लोक फ्रिली रावताले उमेदीन रावताले आनी परत तांकां जेन्ना दिसतालें की राम राज्य परते आयलें म्हणून तेन्नाच खंय तरी पाकिस्तानाक पोटान दुखलें। आतां मे म्हयनो आसा तांकां कळ्ळें की फुडें आतां भरपूर जे सेलानी थंय येतले टुरिस्ट येतले कित्याक वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी थंय जाल्ल्यो आसा। भारतांतलोच न्ही जाल्यार जगांतलो सगळ्यांत व्हडलो हायेस्ट ब्रीज आज थंय जाल्लो आसता। टनल्स बरी बरी जाल्ली आसा आनी उदरगतीचे वारे इतले मोठ्या प्रमाणार वताले सो खंय तरी आमची इकॉनॉमी कश्मीराची इकॉनॉमी आनी बरी जातली हे खंय तरी पोटान दुखून आमचे जे देश आसा पाकिस्तान नाल्यार बांगलादेश परत एकदा तांचे घाण कृत्य करून जे इनोसेंट टुरिस्ट गेल्ले तांकां मारले गेले। कितें चूक आशिल्ले त्या लोकांची ते टुरिस्टांची कितें चूक आशिल्ली एका धाकट्या भुरग्या फुडें ताच्या बापायक मारप वता। एक 6 दीस पयलो जाल्लो एक आमचो कमांडर जाचें लग्न जाल्लें ताका बायले फुडें ताका मारिल्लो वता म्हणजे कितले निर्गुणपणाचे हे तूं हिंदू आसा की ना हे पळोवन मारिल्ले आसा आनी हे दाखोवन दिता की हे सगळे परत एकदा बंद करपाची गरज आसा आनी त्या खातीर आमी सगळे दाखोवपा आयल्या आमी सगळे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री बरोबर आसा आनी आमकां पुराय विश्वास आसा आमी एकदा दाखोवन दिला की आमची सेना घुसके मारेंगे हे दाखोवन दिल्ले आसा। दुसऱ्या देशान वचून तांकां थंय काबार करून आयिल्ली आमची आज सेना आसा आनी आमकां सांगून दिसता मुद्दम आमची सेना आतां ओगी बसपी सेना ना। आमी पयलो तो काळ काँग्रेसीचो जेन्ना आमची सेना गुळयो खावन ओगी रावताली परत वार पसून करपाक नाशिल्ली पूण आज आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन सेनेक इतली पावर दिल्ली आसा तुमचेर 1 गोळी मारत तुमचेर 10 गोळी मारा हे इतले सांगिल्ले आसा आनी आज म्हाका दिसता आमच्या आर्मीचे मनोबल इतले हे आसा म्हाका 100% खात्री आसा की फुडल्या 8 ते 10 दिसां भितर पाकिस्तानाक आपलो जागो दाखोवपा खातीर आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री फुडें सरतलो। की जे परवाच्या दिसाक पहलगामाक काही टुरिस्ट गेल्ले ते कितें एकाच स्टेटीचे नासले केरळाच्यान कन्याकुमारी ते काश्मीर पर्यंत सगळे कडले टुरिस्ट आसले 28 निहत्य भावांक मारले गेले आणि मारताना कितें विचारप जाल्यार तेजें नांव विचारप तेका जात विचारूं ना पूण तेजो धर्म विचारलो तूं हिंदू आसा काय म्हण विचारले तेका मारता कोणाची तरी पेंट काडटा आनी तेका पळयता तो कतना जायल्लो आसा काय कितें दुसऱ्याक विचारता कलमा वाच म्हणटा हो धर्म अशा खातीर आसा काय कितें हे टेररिस्ट जे पाकिस्तानच्यान आयले तेंच्यांनी ह्या लोकांक पॉइंट ब्लँकाचेर मारलेले आसा। आमी हेचो सगळे जाण वास्कोकार गोंयकार निशेध करता आणि म्हणूनच हे भुरगे आणि आईच्या पोतान सगळे जाण हांगाचो आसा आयज पूण दुर्दैव इतलेच दिसता आमच्या देशांतल्या काही लिडर्स सो कॉल्ड लिडर्स रॉबर्ट वाद्रा जो सोनिया गांधीचो जावय आसा प्रियांका गांधी जी खासदार आसा तिचो घो आसा राहुल गांधीचो भावजी आसा आणि काँग्रेसीचो मोठो लिडर आसा तो म्हणटा देशान हिंदू मुस्लिम जाले म्हणून तेंच्यांनी खंय मारले। अरे हे कसले कृत्य उलयता ते हे काँग्रेसवाल्यांनी एका निषेध करपाची गरज आसा। अनिल देशमुख एनसीपीचो जो आदलो गृहमंत्री आसलो महाराष्ट्राचो 2 वर्सां करप्शन जेलीन आसलो तो म्हणटा कन्फर्म जावंक ना की हिंदू म्हणून विचारून मारले काय आय विल टेक द रिपोर्ट। अरे कुत्र्या तू कोण रिपोर्ट घेवपी तू करप्ट मनीस 2 वर्सां तू जेलीन आसलो। तिसरो अबू आझमी हो करप्ट मनीस तो म्हणटा हिंदू कुछ के मारा नाही आहे। अरे हिंदू पूण पयला म्हणून ती मंजुनाथाची बायल सांगता की मंजुनाथ नाव घेऊन ताका मारलो आपल्याक मार म्हटल्यार जाल्यार मोदीक सांग म्हणटा ते लेफ्टनंटाची बायल सांगता जी 6 दीस पयलीं लग्न जाल्या तू हिंदू काय म्हणून ताका विचारता आणि ताका मारता। अनेक लोकांक हिंदू म्हणून विचारू मारले। त्याच प्रमाणे ह्या देशभरातल्या 28 जाण मेल्या। आमकां सगळ्यांची गरज आसा की आमी शाबूत जावपाची गरज आसा। आमच्या शेजारा पाजाराक ना खंय तरी पाकिस्तानी नाल्यार बांगलादेशी येवन रावला काय पळोवपाची गरज आसा। आमकां सगळ्यांक पेटून उडपाची गरज आसा आणि मोदीजींचे हात बटगट करपाची गरज आसा। आणि आमी कंडम करता जे पाकिस्तानान केला जे सगळे काश्मीरांचे जितले जाणां हत्या केली खून केला मर्डर केला आमी निषेध करता। आयज आमी आमदारा बद्दल गव्हर्मेंट बीजेपी सरकारा बद्दल की आमी जे हत्या जाली काश्मीरान
ते हाजे फुडें आनी जावची ना आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा आमच्या सरकारा बद्दल ते वचून ते पाकिस्तान भितर कसो सगळ्यांक मारतले म्हणून आमी मागणी करता सरकाराक.